आम्ही या बंधाऱ्या लागून 2 वर्ष झाली त्रास काडटा. हेजे पयलीं आमी ग्रामसभेत सुद्दां आमी इश्यू घातलेलो. तेणी आमकां सांगले एनओसी रिवोक केल्या. ते हेजेर आमी थंड बसले. म्हणटे पासून अकस्मात 6 म्हयन्यान थंय स्टार्ट जालो. थंय आवाज केलो. थंयच्यान परत आतां हांगा आयलो. कोणाक एक कांय माहिती दिवप ना कांय ना. अकस्मात येवन तेणी हांगा खणपाक सुद्दां कशें आयल्या खबर आसा. पोलीस फोर्स येवन ते हांगा खणपाक आयले ते दिसा. पोलीस फोर्स अकस्मात आमकां कळटकीर आमी सगळे लोकांनी एकठांय जावन थंय बंद करून ताजी मशिनरी सुद्दां आमी वयर काडली. जो पर्यंत तूं तुमची मशिनरी काडना तुका आमी सोडचीच ना म्हणून सांगलें सगळ्यांनी. अशें करून आमी बंद केलें. आतां आमच्या आमदारांनी आमकां कांयच रिस्पॉन्स दिलो ना. वेच पंचायत कोणाचोच अजून पर्यंत रिस्पॉन्स ना. म्हणटकीर आमी आतां जो पर्यंत आमकां एनओसी कॅन्सल आमकां रिटर्न मेळची ना बंधाऱ्याची तो पर्यंत आमी हांगची उठपाक कशीच तयार ना. इतलें म्हणजे आनी तेणी जाता तितले बेगीन आमकां त्रास करनासतना हेजेर विचार करून आमकां न्याय दिवचो. आनी ह्या जाणटेल्यांक आमकां चड दीस हांगा वतां बिता तळमळपाक दवरची न्ही. हांव हांगा ह्या भुरग्यां बरोबर आसा. बांदाराचे तेणी स्टँड घेतला. बांदारो आमकां नाका. बांदारो नाका हेजो अर्थ कितें. थंय आमगेलें वाळवंट आसा गणपती पावपाचें. दुसरें म्हणल्यार कारमळे मारवाचें थंय हें आहा स्थान मारलेलें आहा आनी तो जागृत देवस्थान आमगेलें. पयलीं स्टार्टिंगाक कितें जालें तेणें चालू केल्लें काम ते दिसा तेजी गाडी बंद पडली आनी ताका बरो धक्को बसलो. कित्याक लागून आमी ह्या जाग्याच्या जल्मे काडून थंय देवस्थान केलें. घराणें घातलेलें. हें घराणें कोणाकच पचना आनी तेंगेले घराणें म्हणटे जाग्याचे मारवाचे हें घराणें घातलेली ते तशेंच जाता आनी हांगा तशेंच जालेलें आहा. कोणी पुरण मेल्यार सुद्दां हांगा घराणें तशें घातलें जाल्यार कपडो उगता असलें हें देवस्थान आहा. आनी हें आतां आमगेलो विचार कितें तें हें सगळें कंप्लीट जाले शिवाय बंद जाले शिवाय तेणी आमकां लेटर दिले शिवाय रिटर्न लेटर दिले शिवाय आमी हांगच्यान बंद रावची ना. चालूच रावतले. थँक्यू. आयज तांकां सपोर्ट करपाक येयला. सावड्ड्या मिराबाग हांगासर प्रोटेस्ट जो चालू आहा बंधारा खातीर. सो आतां जाला कितें गोंयांत सगळे कडेन प्रोटेस्ट चालू आसा. आतां कोणी तरी म्हाका सांगलें की हांगासरूच खंय महाशिवरात्री कितले कोटी मोडपाक सोदता खंय आमचो हांगासरलो आमदार. पूण ताका हांगासर येवपाक टायम ना. पळय फर्स्ट ऑफ ऑल हांव सांगपाक सोदतां म्हाजें कोणा कडेन वायटपण ना. हांव जी टिका करता ती जेन्युइन टिका करता सारकी आनी कोणा कडेन दुस्मानपणां घेवंक सोदिना. कित्याक सांग आयज तुमी कितें करतात न्हू तें चुकीचें म्हणून आमी उलयता. फाल्यां सारकें तुमी बरें जर कितें केलें न्हू जाल्यार आमी तुमचें बरें उलयतले. आमी हांगासर उलोवपाकूच आसा. कित्याक खुबशे लोक आयज उलोवपाक फाटीं सरता. तांकां दिसता कितें राजकारणी बदलो घेतलो सूड बुद्धीचें राजकारण करतलो. पूण कोणी ना कोणी तरी उलोवपाकूच जाय. म्हणून आमी गांवांनी सगळे जे एक्टिविस्ट आहा जसो जसो तांकां टायम मेळटा कित्याक आमी सगळे एक्टिविस्ट एक आसा आनी जसो जसो टायम मेळटा तसो तसो आमी तांकां सपोर्ट करपाक वयता. आमी हालींच आतां चिंबलातल्या लोकांक सपोर्ट केल्लो आनी चिंबलातल्या लोकांनी दाखोवन दिलें की आंदोलन कशें करपाचें तें. ठामपणान 44 दीस बसोन रावले आनी लास्टाक सरकाराक तकली सकयल घालपाक लायली. कित्याक तर ते सत्यान आसलेले. तेंचो गांव वाचोवपाक ते फुडें सरलेले. तेंचें तळें वाचोवपाक ते फुडें सरलेले. आनी आयज मिराबाग हांगासर हीच परिस्थिती आसा. आतां म्हाजें म्हणणें एकूच तुमकां पर्यावरणाचो मोग ना रे. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक विचारपाक सोदतां. तुका चिंबलातल्या लोकांनी ते जंगलान कितें कितें मेळटा न्हू झाडो पालो वखदी जी कितें झाडां आहात ती सुद्दां तेजें प्रदर्शन करून दाखयलें. म्हटल्यार तुका लज न्हू सर ती. कित्याक तूं एक आयुर्वेदीक दोतोर आनी तूं आयज पर्यावरण नश्ट करपाक फुडें सरलेलो आसा. आयज हेचो जो इम्पॅक्ट आहा ह्या तुज्या बंधाराचो ते आमचे भाऊ हेंच्यांनी सांगून ते थकले. आयज तेंचो 4थो दीस. कितें सो आयज जर सपोज तुका समजोवपाक जाणटे लोक जर अशे रस्त्यार देंवपाक लागले न्हू कितें रे तेंच्या हेल्थाचो विचार कर मरे. ती आई म्हाका दिसता 75 वर्साच्या वयर कितें हो भाऊ हा 70 वर्साच्या वयर. कितें ह्या लोकांक तूं आंदोलनाक हाडटा रे बाबा. लज दिसना तुमकां. सरकार चलयता काय सर्कस करतात रे. तुम्ही टाइमपास करूंक बसले. तुम्ही टाइमपास करपाक बसले. म्हणून हांवें लास्ट टायम सुद्दां चिंबलातल्या प्रोटेस्टाक कितें म्हटलेलें इममॅच्युअर्ड हो वर्ड यूज केल्लो. तुम्ही जे पॉलिटिशियन थंय बसले ते इममॅच्युअर्ड आनी स्पेशली प्रमोद सावंत इममॅच्युअर्ड. तुजे कडेन नॉलेज ना सरकार कसो हँडल करपाचो तो आनी लोकांचे ग्रिव्हियन्सीस कशे आयकपाचे आनी तांकां आयकोन घेवपाची तुजे कडेन कॅपॅसिटी ना. उठ सूट तूं कितें म्हणटा तांकां आपले कडेन यो डेलिगेशन घे आनी आपले कडेन यो. म्हटल्यार तूं एकटोच जर सपोज जर हँडल करतलो सगळे जाल्यार आमदार बिमदार बी ना तांकां सगळ्यांक देंव म्हूण सांग मरे. मिनिस्टर आमकां नाका. आयज
टॅक्सीकारांचे तूं हँडल करूंक सोदता, बसकारांचे तूं हँडल करूंक सोदता, मागीर भुतानीचे तूं हँडल करूंक सोदता, मागीर चिमलातले तूं हँडल करूंक सोदता, जाल्यार त्या गांवच्या आमदाराचो कसलो फायदो म्हाका सांग. तूं ऑपोजिशनांतले 8 जाण तुज्या वाटेन येले मरे, सरकार बरो आपूण चलयतलो म्हणून. कितें बरे गव्हर्नन्स दिवपाक गेले मरे तांकां, काय ही सत्यानाशपणां करून